त्या खातीर एक आमी देवाचें उतर काडून घेवया. Ephesians 4:26 एफेसकारांक बरयल्या 4 अध्यायांत 26. तुमकां राग येवचो आसा, रागान तुमच्या पथकाक वळचे नाका. तुम्ही सगळो दीस रागान रावचे न्ही. सैतानाक तुम्ही इडेन्स दिनाकात. Sister, can you read? Be angry, but do not sin. Do not let the sun go down on your anger, and do not make room for the devil. कितें करता राग आयल्यार? हांगा देवाचें उतर सांगता, तुमकां राग येवचो आसा, पूण सूर्य बुडच्या पयले तुमचो राग तुमी रागांतून भायर येवंक आसा. आमी कितें करता? तो राग धरून कितलीं वर्सां रावता. मोगाच्यान राग आयल्या तक्षण कितें करता? आमी उत्पत्ती पुस्तकान पळयता, थंयसर कोणाक राग आयलो? पयली कोण आसले? आदम आनी एवे उपरांत कोण आयले? तांची भुरगीं केन आनी आबेल ती आयली. तातूंत कायनाक राग आयलो. कित्याक राग आयलो? थंयसर आमी पळयता, कायन आनी आबेल देवाक थंयसर वर्सांत एक फावटी तांणी ऑफरींग दिवंक आसलें देवाक. तांणी कितें तांकां देवान कितें तांकां सगळ्या वर्सां कितें दिलां तांतले बऱ्यांतले एक तांणी देवाक वचून भेटोवंक आसा. म्हळ्यार वर्सांत एक फावटी त्या देळा तांणी देवळाक वयचें. काणीक जावं काणीक व्हरून वयचें आसलें. एक्चुअली ते देळे कित्याक काणीक व्हरची म्हळ्यार आमी सगळ्या वर्सां पातक करता, त्या पथकाचे फारीक फोन जावन आमी वयचे आसले देवळाक. त्या देळा वयचे तांणी देवळाक वयचे आसले. त्या देळा एक पयल्या पोरण्या सल्ल्यांत हर एक फावटी आमी पळयता, त्या देळा आदम आनी एवेन पातक केलें. त्या देळा तांकां कान जालें देवाची महिमा तांचे तावन गेल्ल्यान ती तांच्या कुडींत वस्तू नातल्यान त्या वेळार ती विणगी आसली तरी तांकां कळीत नासलें. तांच्या मतीन तें नातलेंच. त्या वेळार कितें करतात ती? थंयसर तांकां पातक केल्या तक्षण तांकां समजता आपणाच्या कुडींत वस्तू ना, आपूण विणगी आसात म्हूण समजता गे. देवाची महिमेंत ती भरून गेली. पातक केल्या तक्षण देवाची महिमा आमचे तावन पयस वता. केदाळ महिमा पयस वता? आमी पातक केल्या तक्षण देवाची महिमा म्हळ्यार आमचेर आसले एनॉयंटींग देवाचो आदार तो इल्लोसो पयस वता. त्या खातीर त्या वेळार कितें करता? त्या देळा तांकां कळ्ळें आपूण विणगी आसत, आपणाच्या कुडीर वस्तू ना म्हूण तांकां कळ्ळें. त्या देळा जेजू देवान कितें केलें? देवान तांकां तांचे पातक बगसूच्या खातीर त्या वेळार तांकां कावर तांचे ते विणगेपण तांची लज दामच्या खातीर देव एक शेळी थंयसर मारता आनी त्या शेळयेचे सामड्यांत तांची कूड देखून देवान पयलें कितें केलें? थंयसर शेळी एक भेटोवन दिली. म्हळ्यार रगत तांचे विणगेपण तें एक संकेत जावन आसा. तांकां खंय जावन ती सामडे आयले तांकां कूड दांपूंक देवान थंयसर एक शेळी कातरली. त्या खातीर हर एका वर्सा थंयसर तांणी कितें करीत आसलें? कोणी देवळाक वता जाल्यार काणीक भेटोवंक त्या देळा तांच्या हातांत एक शेळी आसोंकूच आसा. तो देवान केल्लो कायदो आसलो. हांगासर कायनान आनी आबेलान येताना देवाचें उतर सांगता, कायन शेतकार जावन आसलो आनी आबेल गवळी जावन आसलो. तो गवळ्यांक सरयतलो आनी केन घालून करतलो. तो ताका आतां चिंत्या आमचे गादे कशे आसत न्हय तशें ताका तोट आसले, फळ वस्त रांदय आसली. देखून देवळाक वता आसतना तांणी कित्याक वेच्या पयलें आमी देवा कडेन आमच्या पथकाचे बक्षाने मागोवंक आसा. आतां आमकां आतां कितें आसा? आतां आमी केदाळे देवळाक कित्याक वता? कित्याक आतां जेजूचे रगत आमचे वयर आसा. समजता गे? आमी आतां पक्की म्हूण कोणायक सांगूंक जायना. कित्याक आमी जेजूक देव म्हणून स्वीकार केल्ल्यान आमी आतां पक्की न्हय. पातक केल्यार आमी देवाचो देवळाक वचून
आमचे पाताक वळखल्यार आमकां वशी येता पूण त्या वेळार कितें करचें आसलें जेजू मरच्या पयलें पोरण्या सोल्ल्यांत पोरण्या टेस्टमेंटांत कितें आसलें एक शेळी तांणी भेटोवंक आसली शेळयेचें रगत तांणी दिवंक आसलें त्या लेखान कितें करीत जाल्यार आबेलान केल्लें सारकें जावन आसलें तो एक गवळी जावन ताणें बऱ्यांतली बरी शेळी देवाक करून भेटयली पूण कायनान कितें केलें थोडे फळ वस्तू ताचे सांगात आसले तो कित्याक हांव तुमकां सांगता म्हळ्यार ताणें काणीक दिल्या म्हणून बायबल सांगता वय मग तोय कितें आसलें ताचे रांदय तो व्हरून गेलो म्हणून पूण देवाक मानवंक ना ताची काणीक म्हूण थंयसर देवाचें उतर सांगता देखून देवाक ताचे वयर राग आयलो देवाक मानवंक ना आबेलाची काणीक मानवाली म्हणटा तें त्या वेळार कोणाक राग येता कायनाक राग येता देखून आमकां खंडीत आमकां थोडी फावटी सवाल येता कित्याक कायनांनी दिला न्ही कित्याक ताचे तो गवळी नातलो न्ही तो ताचे लागी आसलें तो व्हरून गेलो न्ही देवान स्विकार करीत आसलें वय मग आमची मत तशी आसता देखून आमकां ते सवाल येता हांगा सवाल कित्याक देवाक राग आयलो म्हळ्यार देवा मुखार येताना आमी केदाळे आमचे पातकीपण वळखचे आमी पाताक आमी वय देवा आमी पातकी तुजे मुखार आयला म्हण आमी पयले आमी ते वळखचे ताचो संकेत जावन थंयसर तांणी एक शेळी वचून ती ताचे रगत तांणी दिवंक आसा त्या खातीर हांगासर कायनान तशें करूंक ना तो आपणान एक वरीचें म्हणल्या खातीर व्हरून येता फावो ते रितीन व्हरूंक ना त्या खातीर देव सांगता कायनाची देवाक मानवंक ना म्हणल्या तक्षण कायनाक राग येता केदाळ मनशाक राग येता आपूण समजलें करिना आनी आपणाक जाय जाल्यार आपूण करतना दुसरी आमकां स्विकार करिनातल्या वेळार आमकां राग येता वय मग करेक्ट न्ही तुमकां कळीत आसा राग आयलो मनीस कितें करता केदाळे तो एक डिप्रेशन जावन आसता ताका तो हॅप्पी आसना कित्याक तो एक ताचो एक हंकार असो तो एक संकेत जावन आसा खंयच्या मनशाक हंकार आसता त्या वेळार ताका राग येवचो कित्याक आपणाक सगळ्यांनी स्विकार करचे आपणाची सूख जाल्यार आपणाक वळखूंक नाका वय मग त्या खातीर कित्याक आमकांच ते वळखूंक कश्ट जाता राग येवचो त्या खातीर मनशाक मनीस खालतो मनीस जाल्यार कितें करता सोंसणीकायेन रावता या ताची सूख कितें म्हण तो वळखता कोणाक सूख वळखूंक नाका कोणाक आपणाक खालतो जावंक नाका त्या मनशाक बेगीन राग येता या राग आयलो मनीस कितें करता ओके राग आयले देवाचें उतर सांगता त्या रागाक आमी प्रतिक्रिया दाखोवंक नजो थोडे फावटी सडन आमकां राग येता हें आमी सांगना पूण राग येताना आमी कितें करूंक आसा ताका प्रतिक्रिया दाखोवंक ना आमी क्वायट जावंक आसा सायलंट रावूंक आसा ओगेत रावूंक आसा मोगाच्यान हांगासर कायनाक राग येताना देव थंयसर देवाचें उतर कितें सांगता सिस्टर कॅन यू ओपन दॅट Cain and Abel, you open? Can you read there what God says? The sin is waiting. Sin is knocking at your door. Yeah. Cain said to his brother Abel, "Let us go out to the field." And when they were in the field, Cain rose up against his brother and killed him. Then the Lord said to Cain, "Where is your brother Abel?" He said, "I do not know. Am I my brother's keeper?" And the Lord said, "What have you done? Listen, your brother's blood is crying out to me from the ground. And now you are cursed from the ground, which has opened its mouth to receive your brother's blood from your hand." Yeah, enough, sister. So, हांगासर कितें जाता केदाळा राग येता देवाचें उतर सांगता केन कित्याक तुवें राग केलोय आतां पाताक तुका राखून रावला पाताक केदाळे राखून रावता आमकां राग आयल्या तक्षण पाताक जायना
पूण केदळ तूं रागान रावतयने त्या वेळार पाताक आमकां राखता पाताक आमचेर अधिकार चलोवंक राखता त्या खातीर एफेसकारांक 4:26 हांवें काल वचलें आमी तेंच देवाचें उतर कितें सांगता राग येता जाल्यार तो रागार तुमी सूर्य बुडचो नाका म्हणटा सूर्य बुडच्या पयले तुमी राजी जावंक आसा कोणाय कडेन राग केला जाल्यार मोगाचें न्हू सूर्य बुडच्या पयले म्हळ्यार चड वेळ आमी रागान रावचे न्हय आनी मुखार थंय आमी वचल्यार त्या 26 वाचल्यार सैतानाक तुमी इडेन्स दिवंक नजो देवाचें उतर सांगता सैतानाक केदळ आमी इडे दिता केदळ आमकां राग येता राग येयल्या तक्षण कितें करता पाताक आमकां राखून रावता जर तर आमी रागान मुखार वता आसतना आमी राजी जायना जाल्यार या त्या घडी आमी राग आमी सोडिना जाल्यार पाताक आमकां कंट्रोल करता मोगाचें ना पाताक आमचें तें काम करूंक सुरू करता हांगासर केनान कितें केलें पयले ताका राग आयलो ताच्या उपरांत तो कितें करता ताच्या भावाक उपरांत तो एकलो आसतना पयस व्हरून जीवशी मारता खून करता मोगाचें न्हू पक्का वरवीं कितें जालें पक्का वरवीं एकल्याचो जीवच गेलो पयलें पाताक कोणें केलें आदाम आनी एवेन पाताक केल्ल्यान त्या पक्काचो परिणाम जावन कायना थंय आयलो कित्याक कायन पयलो भुरगो जावन आसलो केन इज द फर्स्ट सन ऑफ एडम एंड ईव ही इज द फर्स्ट सन देखून तांणी तेदळे केल्ले पक्काचो परिणाम कायना थंय आयलो कायन कितें जालो ही बिकम मर्डरर मग तो खुनीगर जालो पक्काचो परिणाम जावन आसा त्या खातीर ताच्या उपरांत कायनान कालें गेलें ताका राग आयलो बाबासो तत्त तेंत सीड तेंत बी देखून केदाळे आवय बापूय म्हणूनच बी भुरग्यांक येता मोगाचें न्हू मलगड येता आमी आतां आमच्या भुरग्यांक दुर्स जाता हाका कारण भुरगीं न्हय आमी सूख केल्यान आमच्या भुरग्यांक येवचें तें त्या खातीर देखून पयलें आमी कितें करूं आमी आमकांच पयलें सारकें करूंक आसा आमी सारकें जाल्यार आमची बायल भयणी भुरगीं सगळीं सारकें जातात मोगाचें न्हू त्या खातीर आमचे थंय कितलो राग आसा आमी पळोवंक आसा ताणें कायनान मर्डर केलें मागीर ताचे रगत जेजूक कोणे आमी थंय कोण मनीस आसली न्ही सांगूंक कंप्लेन करूंक कोणायकी कोत्तुना कोण कायनान आबेलाक जीवशी मारला म्हणून कोणायकी कळीत ना भुमीर पडले आबेलाचे रगत थंयसर देवाक उलो मारता मोगाचें न्हू त्या खातीर आमी राग एक सुलभ होय आमी कितले फावटी ल्हान संगतींनी राग करता देवाचें उतर सांगता राग केल्यार आमच्या बापा मग्नान कितें बरयलां जर तर तूं बक्षिताय जाल्यार मात्र तुजी पक्का बक्षतात आयकलां मग आमच्या बापा मग्ने आ फादर द लॉर्ड्स प्रेयर तातूंत कितें बरयलां तुवें बक्षिल्यार मात्र तुजी पथकां बक्षतात आमी कितले फावटी आमी हेरान थंय राग धरता मोगाच्यान आमकां बक्षूंक नाका आमच्या बायलांक बक्षूंक नाका आमच्या घोवांक बक्षूंक नाका आमच्या आवय बापायक बक्षूंक नाका आमच्या भुरग्यांक बक्षूंक नाका पूण आमी मात्र सगळे मागण्यांक वता रेतीर करता हर एक करता मोगाच्यान तूं कितलेय रेतीर कर कितलेय बरें काम कर जर तर आज आमी आमच्या खंयच्याय एका व्यक्तीक आमी बक्षूंक ना जाल्यार आमी देवाच्या सेवकांनी कितले आत्मे आमी सर्गाक हाडल्यारी कितलीं बरीं कामां केल्यारी जर तर आमकां एक भावाती या एक भयणीते राग आसा जाल्यार मोगाचें आमी सगळें केल्लें काम तें व्यर्थ जावन आसा हजार हजार आमी आत्मे सर्गाक धाडल्यारी जर तर हांवें एका भावाक एका भयणीक बक्षुना जाल्यार आमकां सर्गाक वचोंक साध्यच ना देव कांयच पळयना त्या खातीर देवाचें उतर सांगता तुजी काणीक वेदी मुखार भेटोवंकेच्या पयले तुज्या भावाक राग आसा तुका उडास आसा जाल्यार पयले वचून राजी जाव म्हणटा देवाचें उतर त्या खातीर आमी कितले फावटी आमी मागण्या घेतात कितले फावटी आमी मिसाच्या बलिदानाक भेटयता कितले आमी ऑफरींग करता मोगाच्यान पूण थोडे फावटी आमकां थोड्यांक बक्षूंक नाकाच
थोडे फावटी चिंत्यात आमचे कोणी मन दुखयलां जाल्यार आनी ताका आमी कितें केल्यार तो सामा जायना जाल्यार पूण आमी कितें करचें आमच्या खुशीतून आमी बक्षिचें तांकां आमी बक्षिलां कशें आमकां कळटा आमचे काळीज क्लीन आसता मोगाचें आमकां डिस्टर्ब जायना तांच्या विशयांत नेगेटिव्ह येना तांच्या विशयांत राग येना त्या दळा मात्र आमकां समजता आमी बक्षिलां म्हणून थोडे फावटी आमी तोंडान सांगता कितें ना ना म्हाका राग ना हांवें ताका बक्षिलां पूण म्हाका ताका पळयतना जायना ताचे विशयान कोणी उलयतना जायना ताणें बरें जाल्यार आमकां पळोवंक जायना त्या खातीर मोगाचें बक्षाने दिवचे आनी राग करचे मस्त कश्टांचें काम पूण देवान तेंच सुलभाचें केलां कित्याक जेजूक आमकां दिलें ताणें आमी देवाक आमचे वयर राग आसलो देवाक आमचे राग आसलो कित्याक आमी पातक केल्ले आमी देवातून पयस केल्या तो राग निवोवचे खातीर जेजू कुर्सार मरून ताचे रगत आमकां दिवन तो आमकां देवाचो राग तो निवयता मोगाचें आमकां देवाक पाटीन दिता त्या लेखान आमकां देवान बक्षिलां देवान आमकां स्विकार केला त्या खातीर आमी कोणाय आमचो जीव दिवचे म्हणून गरजना आमी कितें करूंक आसा खाली आमी तांचो मोग केल्यार जालें त्या खातीर आमच्या जिणेंत आमी मोग करूंक शिकाचें मोगाचें एक केदार आमी मोग करता केदार आमकां कोणाय कांय राग आसना आमच्या कुडींत कितेंच पिडाय आसना मोगाचें कित्याक आमच्या कुडीक पिडा येता राग आसल्यार कितें जाता ह्या मोसर केल्यार आमची हाडां जरता म्हणटा देवाचें उतर आमची हाडां जरतात आमच्या कुडींत पिडा येता कॅन्सर तसली पिडा कित्याक येता मेन तांकां बक्षाने दिवंक नाका ह्या खंयच्याय रितीन भितर भितर करगतात जाल्यार मोगाचें कित्याक रागा वरवीं कितेंच बरेंपण जायना मोगाचें रागा वरवीं खाली पिडा मात्र आमच्या कुडीक घेता तितले मात्र न्ही आमी सर्गाक वेची वाट आमीच दमता आमकां सर्गाक वचूंक वाट जेजून इतल्या सुलभेन कर दिली आमी दमता मोगाचें ताच्या बदलाक आमी राग नासतना जर तर मोगान जियेल्यार आमकां कोणाय विशयांत बरें पाड येवंकूच येना देवाचें उतर सांगता मोगा वरवीं आमी हेरांचो मोग केल्ल्या वरवीं आमची पथकां बोगसतात खंय कशी आमची पथकां बोगसतात हेरांचो मोग केल्ल्या वरवीं आमची पथकां बोगसतात मोगाचें आतां चिंत्या कोण एकलो वायट केल्यार या पाड केल्यार आमकां पळोवंक जाता गे आमकां जायना दुसऱ्यांचे कश्ट आमकां पळोवंक जातात गे जायना त्या खातीर जर तर एकलो बरो आसा जाल्यार आमकां ताका कांय आमी ताचे खातीर करीचें म्हणना वय नाजाल्यार चिंत्या आतां एकलो कश्टार आसा रिणार आसा त्या खातीर आमकां ताका कितेंय करूंक जाता गे आमकां आमचे कडेन साध्य ना सगळ्या रितीन ताका हेल्प करूंक पूण केदार आमी मोग करता या एकल्याक आमी एकलो बरो जावनूच आसल्यार आमकां ताका कांयच करची गरज ना मोगाचें कित्याक तो बरो आसा ताच्या बदलाक आमी ताचेर मोसर करना ताचेर राग केल्यार कांयच फायदो ना त्या खातीर आमी राग केल्यार आमी एस्तर एक पवित्र पुस्तकांत एक एस्तर म्हणलो बूक आसा थंयसर कितें जाता हामान म्हणलो त्या मनशाक मोर्देकाय म्हणल्या एका मनशार मस्त राग ती व्हडली काणी जावन आसा मोर्देकाय एक जुदेव जावन आसलो एका निजा देवाक मान करचो मनीस तो एका रायाच्या रावळेरान काम करनासा थंयसर हामान म्हणलो एकलो मनीस आसलो तो जुदेव न्हय ताका ह्या मोर्देका वयर मस्त राग इतलो राग म्हळ्यार कित्याक तो मोर्देकाय एका निजा देवाक मात्र मान बगयतलो या हामानाक सगळे नमस्कार करतले पूण हो मोर्देकाय करिनातलो कित्याक करिनातलो कित्याक तो एका निजा देवाक मात्र नमस्कार करचो मनीस त्या खातीर ह्या हामानाक ह्या मोर्देकाय इतलो राग गे निमाणे ताच्या रागा वरवींच कितें जाता तो मोर्देकाय जीव मारचे खातीर मोगाचें एक गलफास दिवचे खातीर एक खांबो 500 खांबो ते रेडी करता पूण थंयसर ती काणी व्हडली आसा तुमी त्या
एस्तर म्हणलं पुस्तक वचून बायबलान वाचीचे तेदळा तुमकां समजता थंयसर कितें घडटा म्हणून थंयसर हाचो इतलो रागान तो ताका जीवशी मारून करता पूण देव कितें करता थंयसर बदलावन करता रायाचे काळजांत बदलावन हाडटा मोगाचे न्हू आनी खंयसर ह्या हामानान रागान मोर्देकायक जीवशी मारून केल्ल्या खांब्यांत तो राय कितें करता त्या हामानाकच त्या खांब्यांत पडचे बरी करता मोगाच्यान रागावरी इतलेंच जाता आमचे जीवन आमीच नाश करता त्या खातीर आज तुम्ही देवाचें उतर आयकलां जाल्यार मोगाच्यान खंयच्याय रितीन राग करूंक वचनाकात खंयसर तरी तुमच्या जिणेंत तुमच्या सदा जिणेंत एकामेका राग येता जाल्यार त्या रागार मात्र उरा नाकात मोगाच्यान देवा कडेन त्याच घडये बक्षाने मोगा देव खंडीत जावन आशीर्वादीत करता आज जर तर तुमकां कोणायकी उडास येता जाल्यार कोणाय वयर राग आसा जाल्यार त्या खातीर तुमची काळजांत एका रितीची दूख आसा जाल्यार आज देवाक भेटोवन दिया मोगाच्यान देवा म्हाका बक्षूंक एक पाटी तुमी बक्षिला जाल्यार परतून परतून ते उडास काडचे न्हय एक पाटी बक्षिला जाल्यार ते विसरोवचे सोंग सोडचे पूण आनीकी तुमकां एक हर्ट फिलींग जाता जाल्यार तुमकां दुखता जाल्यार तुमकां इरिटेट जाता जाल्यार एका व्यक्ती विशयंत आज देवाक समर्पण दिया देवा आज हांव तुका भेटोवन दिता म्हाका तूं कृपा दी तो कोणीय जावं दी हांवें कित्याक हांव तसो मोग करता जेजून ताचे खातीर प्राण दिलो म्हणल्या खातीर कित्या खातीर आमी तसो मोग करीजे हर एकल्याच आमी कित्याक मोग करीजे जेजून तांचे खातीर प्राण दिला ते आमी चिंतूंक आसा मोगाच्यान जर तर जेजून ताचे खातीर जीवच दिला जाल्यार हांवें कितें करूंक आसा हांवें ताका बक्षूंक आसा आनी ताका देवाक भेटोवन दिवंक आसा देवा म्हाका कृपा दी म्हाका तूं आदार दी देवा म्हाका तसो मोग करूंक जाय म्हाका ताचें उणेपण कित्याक जर तर तो दर्शंत उरता जाल्यार तो जर तर तो यमकोंडाक वेता जाल्यार मोगाच्यान ताका करान हांव जाता वय मो त्या व्यक्ती विशयंत तो व्यक्ती कित्याक एक व्यक्ती वायटाक येता म्हळ्यार मोगाच्यान या तो खंयच्याय बंदड्यांत आसा म्हळ्यार ताका सैतान तशें खरयता त्या खातीर तो व्यक्ती देवाचो भुरगो जावन आसा ताचो आमी मोग करूंक आसा ताचें तें काम करच्या कोटी सकत ताचें तो पयस वचूंक आमी मागोवंक जाय त्या खातीर आज आमी आयच्या दिसा आमी एक उडास धरूंक आसा आमकां कोणाय वयर कितेंय राग आसा जाल्यार आमी तांकां देवाक भेटोवन दिवया देवा तांकां आमी बक्षिया मोगाच्यान